इलेक्शना म्हणजे म्हजें डेवलपमेंट चालू आसा, पूण इलेक्शन कशें आसता अजून पर्यंत तुका रोल्स बी आतां येवपा जाय न्ही. रोल्स बी येतकीर मागीर इलेक्शन कमिशनाक दिल्लें आसा सगळें. आतां ते डायरेक्टराचे ऍडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस म्हणून कामात तुमची पार्टी लेवलाचे पार्टी is ready. फाल्यां इलेक्शन घेतलें, हांव रेडी आसा. कॅन्डिडेट्स बी सगळें केन्नाय कांय प्रॉब्लेम ना. मागीर रेडी आसा जाल्यार नवे फेस आसतले ओ कशें ते कितें पळया, आसता. त्या लोकांक तुमी जाय. रेडी आहा म्हणटकच कॅन्डिडेट ऑलमोस्ट फायनलायज जाले आसतले. आतां पयलीं म्हणजे लेडीज आनी ते कळना न्ही, तें कळपाक जाय खंयचो लेडीज जातलो, खंयचो ओबीसी जातलो. हें वार्ड हें करपा पयलीं कोणाकय सांगलें हांवें, बाबा तूं कर, तूं राव म्हणून. आनी तो वार्ड मागीर चेंज जाय गेल्ले खेपे आमकां सुप्रीम कोर्टान वचचें पडलें पळय आतां सर. तशें जावपा जायना म्हणटकीर तें सिस्टमॅटीक त्या बोवाळा लागून मागीर तें इलेक्शन कमिशनाक दिलें रिजर्वेशन तांणी करप आनी गोवोरमेंटान तातूंत रोल प्ले करप ना, कटकटच नाका. फाल्यां मागीर एलिगेशन. आतां पळय जिल्हा पंचायती इलेक्शन कमिशनान केलें तरी आसतना लोक कोर्टान गेले, कोर्टान डिसमीस केलें. ते कटकट जायना न्ही अशें म्हणून. सो तुमी रेडी आसा तुमच्या सायडींतल्यान? हांव रेडी, हांव लोकां भितर आसा न्ही रे. सो हांव म्हजो डेवलपमेंट चालू आहा. तुमी म्हणल्यार बीजेपी रेडी आसा? बीजेपी रेडी आहा सामकी. बीजेपी सगळे कडेन रेडी आहा. खंयच्याय वेळार इलेक्शन घेवपा जाल्यार बीजेपीचो कॅडर रेडी आसा न्ही, वर्कर्स रेडी आसा. पक्षी जावचे काय? ना, चालू आसा तशेंच जातलें. पंचायत लेवल आनी म्युनिसिपालिटी लेवल पळया, हे ग्रासरूट लेवला वयलीं इलेक्शनां हांगा तेन्ना डेलिब्रेशनय जाल्लीं खूब कितें. तेन्ना कितें कितें दिसता की पार्टी लेवलाचेर पॉलिटिक्स हें घराघरांनी वचचें न्ही, हो ताच्या फाटल्यान हेतू आसता. त्या वेळाचेर डिसायड करता आसतना की अप टू जिल्हा पंचायत पार्टी लेवलाचेर जावचें, म्युनिसिपालिटी आनी हें. नाल्यार मागीर कितें जातलें? हांगा आतां हालीं कशें जावपा लागलां, चली एका हाजेर रावता, चलो एका हाजेर रावता, मागीर घरा Family भितर राज. झगडीं अशें अशें जातलें. घरा भितर झगडीं अशें जातलीं. तुमची बी जावपा ना म्हणून? कितें तें? हे तिकेट दिवप बी तशें. Ticket will be given on merit सामकें. लोकांक जाय तांकां तिकेट. हांव फॅमिली बिमिली कांय पळयना. लोकांक तिकेट जाय ताका तिकेट दिवपाची लोकांची जबाबदारी, निवडून हाडपाची. ऑपोजिशनानूय बरो नेट मुखार भितरल्यान चालू. अपोजिशन नेट आसपाकच जाय न्ही. अपोजिशन जाल्यार कशें जातलें? सिटींग कावन्सिलर. हांव म्हणटा, निंदकाचे घर असावी शेजारी. म्हाका जितले तो कोण क्रिटिसायज करता तितलो म्हाका इम्प्रूव करपाक चान्स मेळटा. हांव इम्प्रूव करता. म्हज्या नदरेंतल्यान कितें सुटिल्लें आसता एक एक फावटी, आं, आनी नदरेक हाडून दिल्या, बाबा हें सारकें करपाक जाय अशें. हांव निंदकाक गाळी मारना किंवा निंदकाचेर कोंत उलयना. हांव ओपनली स्टेटमेंटय केलें एकदां, निंदकाचे घर असावी शेजारी म्हणून एक म्हण आहा पयलीं पसून. सिटींग कावन्सिलर उरतले काय चेंज जातले? ना, तें पळोवया मरे, लोकांचो डिमांड कितें आसता मागीर कळटलें. तिकेट तुमी मेरिटीचेर म्हणटा, तातूंत कितें पांय आसतले सांग. मेरिट म्हणजे पयलीं क्रायटेरिया लोकांचें पळोवपा जाय. ताजो रोल एज अ वर्कर म्हणजे कशें काम करतालो, कितें करतालो तें पळोवपा जाय. लोकांक कितें जाय तें सर्वे करचें पडटलें. If required to Winning survey capacity. Also, survey also करतले, आयडेंटिफाय करपाक जाय सर्वे. दोन वॉर्ड एक्स्ट्रा जावपाचे आसा. तें ठरयलां गव्हर्मेंटान, 27. सो तुमकां आनी दोन कॅन्डिडेट आनी तयार. दोन आनी चार जाले म्हणून कितें आसा काय फरक? कॅन्डिडेट दोन दोन.